हांव संतन कुरया अ सोशल एक्टिविस्ट. आयज आमच्या गोंयकारांची काळजां खूब दुखवलेली आसात. कारण इन गोवा ह्या न्यूज चॅनलाचेर आमचो गोंयचो एक नागरीक श्री सुभाष वेलिंगकर हाणें स्टेटमेंट केलो की आमच्या गोंयच्या साहेबाची जी कूड ओल्ड गोवा इगोर्जीन आसा हें एक मणें दवरलेलें आसा. पुर्तुगेज टायमारसून काय ताणें वायट शब्दां उजारली, उपयोग केली. ताणें म्हणलें ताचे DNA टेस्ट करपाक जाय. हांव हेका सांगूंक सोदतां, हो क्रिस्तांव धर्माच्या विरोध कित्याक म्हूण येता. जेन्ना आमच्या फादर बॉलमॅक्सान एक शिवाजीच्या विरोध एक स्टेटमेंट केल्या नंतर ताचे जायतो लोक रस्त्यार आयलो, कंप्लेनी जाल्यो. आमची भयण श्रेया धारगळकरान एक देवीचेर कसले तरी आमचे हिंदू देवीचेर स्टेटमेंट केलो म्हूण कितलो लोक रस्त्यार आयलो. कुंकोली तशें म्हापसा बिचोली कंप्लेंट जावन ताका 1 म्हयनो देखून अरेस्ट करून दवरली. तशेंच कांय आमचो मुस्लीम भाव कितें तरी स्टेटमेंट केल्या नंतर काणकोणसून माडगांवसून म्हापश्यां कितलो लोक रस्त्यार आयलो आनी झगडी भरपूर तेणी आवाज उबारलो. तर हिंदू धर्मांनी आवाज केल्यार जाता आनी आमच्या क्रिस्तांव धर्माक कांय रायट ना. ही बीजेपी पक्ष सत्तेर आशिल्ल्यान सेंट्रलाक तशें गोंयान एकूच धर्म ते घेवन बसतात. मुस्लीम धर्म, हिंदू धर्म आनी क्रिस्तांव धर्म ह्या तिनूय धर्माक ते घेवन मुखार चलनात काय. आयज क्रिस्तांव धर्माच्या देवाचेर ते येतात. कित्याक म्हण आमी पिडापीड बसची. आयज हांव ह्या वेलिंगकराक सांगूंक सोदतां, आयज तुवें आमची काळजां दुखयल्यात. आमचो धर्म तुज्या घराचें वा तुजें कितेंच वायट उलयना, पूण तूं आमच्या धर्माचेर विरोध कित्याक उलयता. आनी तशेंच आमच्या सरकाराक सांगूंक सोदता, जे पळय वेलिंगकरान उलयलां तें खूब चुकीचें जावन आसा. हाचेर एक्शन जावंक जाय. समज तुमी एक हिंदू धर्माचेर जेन्ना उलयता तेन्ना तुमी कंप्लेंट रजिस्टर करतात, तर आमची कंप्लेंट जावन तेजेर एक्शन जावंक जाय म्हूण मागता. देव बरें करूं.